दीस पब्लिकेशन्स रे बावा कांयच समजना कितें करचें तें हांगा वायट येता आमचेर कोणूच ना हांगा कित्याक तुमी आमकां समजना प्लास्टिकूच तें आमी पियेता कित्याक म्हणून तुमकां कळना तें दोळे तुमचे जाता निळे निळे कित्याक म्हणून आमचें आयकना तुमी दोतोरांक सांगून तुमी गेले सुटीर वायट येता तेन्ना मारता बोबो वॉट इज दीस एवरीथींग इज क्रिमिनल फायदो ना आमचो म्हणून मारता बोबो संवसारान व्हडलो कोण नाको संवसारान कोण तो कित्याक म्हणून तुमी पळयना फाटीं फुडें कोणाचे चिंतिना आमचेच ते येताले सगळे पियेताले सगळे कांयच समजना सगळे निले निले कित्याक म्हणून तुमी आयकना आमचें सगळेंच करता हांगा फकाणां कांयच कळना कोणाची कारणां कित्याक म्हणून आमचें आयकना येताले सगळे पियेताले सगळे बोबो मारीत गेले सगळे वायट येता तेन्ना उठताले आनी भोंवताले वाटेर मारून किंच्यो कोणाच्यो खाल्ल्यो कोणाच्यो चोरल्यो कितें तें पळोवया फाल्यांच्यो कोडण्यो येता म्हणून आवाज दिता येता म्हणून मारता बोबो कोण ते कांयच करिना म्हणून उरल्या थिंगासरूच आमचे रस्ते पाड पडलेले आमचे गेले खूंय गेले ते कांयच समजना everything is this everything is that everything is this everything is not what is fine what is not I am so glad for your truth